तुमका सगळ्यांक बरो दीस आवडायता। गोमंतक टीव्हीच्या ह्या बुलेटिनान हांव प्रणिता प्रताप रेडकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां आदी पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। गोंयची अस्मिताय, दायज, संस्कृताय आनी गोंयचे खाशेलपण राखपा खातीर काँग्रेसीक मत दिवचें, प्रियंका गांधीचें गोंयकारांक आवाहन। मडगांव आनी फातोड्डेची उदरगत राखून उरपाक थळावे आमदार जापसालदार, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचो आरोप। कोरोना महामारीच्या भिरांकूळ काळात मुख्यमंत्री मेस्तालो कोळशाच्यो ट्रिपी, विजय सरदेसायान केला दोतोर प्रमोद सावंताचेर अटॅक। कोरोना दुयेंतींक मरण येवपाचो प्रघात सेगीत सुरू, सोमारा 8 दुयेंतींक आयले मरण। गोंयची अस्मिताय, दायज, संस्कृताय आनी गोंय राज्याचे खाशेलपण राखपा खातीर गोंयकारांनी काँग्रेसीक मतदान करचें, अशें विधान काँग्रेस पक्षाची राष्ट्रीय फुडारी प्रियंका गांधी हांणी केलां। विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर नुवें मतदारसंघात आयोजीत केल्ल्या प्रचाराच्या जाहीर सभेंत ती उलयताली। गोंयाक सांबाळून गोंयकारांक परत दिवपा खातीर काँग्रेस पार्टी वावुरतली अशें प्रियंकान म्हळां। In the Congress Party, we understand how important your heritage is to you, both natural and your cultures and your traditions. And it is from that understanding that many years ago, my grandmother conducted possibly the only referendum that was ever conducted in India, in Goa, to find out from the people of Goa whether they wanted to be part of the Maharashtra state or they wanted a state to themselves. And with that same respect, and with that same clear respect for your dignity, for your culture, for your traditions, the Congress Party today wants to hand Goa back to Goans. It wants to create policies that are for your benefit, not for the benefit of outsiders. Whether it is the policies on buying of land, whether it is the tourism policy, whether it is the environment, whether it is the fact that industrialists are being allowed to carry coal from one side of Goa to the other, and special provisions are being made for them while the people of Goa are being ignored. All of this, we promise that we are going to focus on fully, and we are going to give you a stable government that works for Goans. गोंयकार भाजपाक विटला अशें आपणाक गोंयकारांकडे चर्चा केल्या उपरांत कळटा। भाजपा खातीर गोंय भांगराचे तांती दिवपी कोमी जाला, ते गोंयांक लुटतात अशें प्रियंका म्हणटा। If you listen to the speeches of BJP leaders, they tend to say that they want to build a golden Goa. And every time I hear that, I think of that story, of the goose that laid the golden eggs. Of the farmer and his wife who had found the goose which was laying golden eggs, and they were enriching themselves by selling these golden eggs. And then one day they sat down, they became so greedy that they had a discussion with each other and said, look, this goose must be having so many golden eggs inside, why don't we just cut her up and take them out? And to me, that is what is being done to your state. They are seeing resources, there is greed, they are seeing huge amount of resources, and they're wanting to take those resources to enrich themselves rather than actually enriching the state, understanding your culture. There is a disrespect for your individuality, for your culture, for your identity. And when you have a government that actually internally cannot accept your differences, cannot accept your culture the way it is, does not want it to flourish, wants a uniform culture, then the result is that your state suffers, that you suffer. Everywhere in Goa, wherever I have been, I was here earlier for campaigning. I spoke to people from all different sections of society. I spoke to women, I spoke to young people, I spoke to fishermen. Everybody was under stress and pressure. गोंयच्या सैमीक स्रोतांक लुटून भाजपाचे सरकार आपलो सुवार्थ साधता असो आरोप प्रियंकान केला।
भाजपाच्या सरकाराच्या काळात तरणाटे बेरोजगार उरल्यात अशें प्रियांकान म्हटलां. This election for Goa is really significant. And it's significant not just from the point of view of us political parties, but particularly from the point of view of Goa. What we have here is a state rich in resources, rich in natural beauty, rich in skill, with a good youthful population, and yet the second highest in unemployment in India. And yet, the focus of the government, instead of being on development, instead of being on how to move forward, how to protect the natural beauty of Goa, how to protect your resources, or at least to utilize them for your own good, there is no such focus. The focus is only on staying in power, and by whatever means one can stay in power. You saw the biggest example of that was what happened after the result of the last election. It was very clearly evident that power was being usurped, and democracy was being upturned. You then got a government that focused on creating wealth for its own industrialist friends. You have a huge example of that here in Goa itself. You have the double laning of the highway. You have these three projects, the highway expansion, the double tracking, and the electricity lines that are going through your natural habitat, carrying coal from one end to the other, only for the benefit of one single industrialist. Not a single youth from Goa is getting a single job out of this exercise. What are you getting? You're getting pollution. Your environment is being destroyed. So this is symbolic of actually what is happening to Goa. मडगाव आणि फातोर्डाची उदरगत थळाव्या आमदारांनी आडोवन दवरिल्ली असो आरोप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केला. अच्छे दिन कितें म्हण विचारपी दिगंबर कामतीक काँग्रेसीचे सरकार आसतना आनी उपरांत भाजपाचे सरकार आसतना कितें बदल जाला तें पळोवचें. जाल्यार कब्रस्तान झोन बदलपाक कोण जबाबदार ताची जाप विजय सरदेसायान मतदारांक दिवची अशें दोतोर प्रमोद सावंतान म्हणलां. करप्ट गव्हर्नमेंट नाशिल्लें दिगंबर कामतीक आमकां करप्ट म्हणपाचो अधिकार उरना. तो अच्छे दिन कितें काय म्हणून विचारतालो. ताका सांगपाचें 2012 पयलीं गोंयचे सगळे दीस पळय म्हणजे तुका अच्छे दिन हांगा केल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट हो तूं पळयल्या उपरांत तुका अच्छे दिन कितें तें कळटलें. त्या खातीर जो कोण हांगासर राहुल गांधी येवन थंय कितें तरी उलोवन गेलो तितून हांव वचना. बट हांगासर आशिल्लो बाब विजय सरदेसायाक हांव आव्हान करता की तांणी कब्रस्तानच्या जागेचो झोन चेंज कोणी केलो. मायनॉरिटीच्या नांवाचेर जो मतां मेळयता तो फातोर्ड्यांतल्यान 2 फावटी निवडून येयलो. आयज मायनॉरिटी कम्युनिटी वा मुस्लीम भाव आमचे आनी जावं कॅथलीक भाव हांच्या खातीर जी सिमेट्री आशिल्ली, क्रिमिटोरियम आशिल्लो, कब्रस्तान आशिल्लो तेजो झोन चेंज कोणी केलो हो म्हाका तेणी सांगचो म्हाजो प्रश्न आहा ताका. आनी तेणी लोकांक कळोवचें, ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं कळोवचें. आणि खऱ्या अर्थात बरी पैकी तांकां जी कब्रस्तान दिवपाक जाय आसलें दिगंबर कामतीन आयज पर्यंत कित्याक दिवना. दिगंबर कामत आनी विजय सरदेसाय सोनसड्या खातीर कोण जबाबदार. सोनसड्याचेर राजकारण कोणी केलां, कब्रस्तानाचेर राजकारण कोणी केलां, गार्बेजीचेर राजकारण कोणी केलां, मडगांवांतलो विकास फाटल्यान कोणी दवरलो, मडगांवांतलो बस स्टँड अजून कित्याक जावंक ना. आमी वेगवेगळे प्रकल्प वेगवेगळे फावटी वेगवेगळी प्रपोजल्स दिल्ली. हांव 3 वर्सां सरकारान जरी म्हजी 2 वर्सां कोविडांत गेली तरी सुद्दां म्हजो पूर्णता म्हणजे संपूर्ण गोंया खातीर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत संपूर्ण विकास करपा खातीर हांव सातत्यान वावुरतालो. बट ज्या पद्दतीचें राजकारण हांकां करपाचें आशिल्लें, मायनॉरिटी भावां कडेन राजकारण करपाचें आशिल्लें, आमीच तुमचे विशय सोडयता हें तांकां कळोन चुकलें. कारण कांय विशय म्हाका स्वताहून सोडोवपाचें आशिल्लें. त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता, मडगांव सहीत जे हांवें मुद्दामून म्हटलां की बाबू परत एकदां उपमुख्यमंत्री जाता आनी दामू मंत्री जाता. हांव ठामनिशी सांगपाक शकता सालसेतकारांक ही खरोखरूच पयले फावटी अशा पद्दतीन सालसेतींतलो विकास करून घेवपाचो ही मोठी संद आसा. आनी त्या खातीर हांव म्हज्या सगळ्या सालसेतींतल्या भावां कडेन मागता, भाव भयणी कडेन मागता.
कोरोना महामारीच्या सुरवातेक जेन्ना लॉकडावन करपाची सामकी गरज आसली तेन्ना दोतोर कोळशाच्यो ट्रिपी मेजत बशिल्लो अशी खर टिका गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसायान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचेर केल्या. वास्कोंत लोक मरत आशिल्ले तरी लेगीत दोतोर पळयतूच आशिल्लो अशें ताणें ह्या वेळार म्हणलें. मयेकार खऱ्या अर्थान जर गोंयाक मुक्त करपाक सोदतात जाल्यार मेळटा ती संद सोडूं नाकात अशें आवाहनूय ताणें ह्या वेळार केलें. मतदारसंघाचे इश्यूज रेज करता थोडे दोतोर मेस्ता ट्रिपी म्हणून एक कांतार जाले. सगळे लोक मरतात हांगा. वास्को ते म्हणपाक लागले लॉकडावन करा म्हणून दोतोर ट्रिपी मेस्ता. कोणाच्यो ट्रिपी? कोळशाच्यो. कोळशांनी पुलमाव हे लंग्स आहा ते काळे जातात. वास्कोकार पयले मेले. खंयचोच आहा लोक हो ट्रिपी मेस्ता खंयचोच बंद करना. मोवीन गुदीन पचून येता व्हडलो चोर तो पचून म्हणपाक लागलो की बंद कर म्हणून मातशें लॉकडावन घाल आपले लोक मरूंक लागले म्हणून. हो कसोच बंद करना कित्याक ट्रिपीचेर हाका सुट्टा. हो सारको ट्रिपी मेस्ता. ते सायडीन हांगा मायनींग फूल जावन आहा. सगळे म्हणटा ऑक्शन डोर. खंयचो ऑक्शन डोर? मायनींग ऑक्शन जाल्लो ओर तो कितें तें ड्युटी पेड ओर. कितलो ड्युटी पेड ओर? अरे 2012 बंद जाल्ली मायनींग अजून मेरेन ड्युटी पेड ओर आहा. कसो आसूंक शकता? सगळे नवे खरपितात काडटात. चोरी चालू आहा ओपन आनी तूं जर भायर आयलो तुका धरता. लॉकडावन आहा म्हणटात. कोवीड मायनींग चालूच आहा. हजारांनी कोटी आनी जोडले आनी त्या हजारांनी कोट्यांचेर तांकां दिसता की तुमकां आमी विकते घेवंक शकता म्हणून. गोंयकारांक जर खरी मुक्ती मेळ्ळ्या मयान जर मया आसा ते जर खडेगांत आनी खरे गोंयकार जाल्यार तुमकां दाखोवपाक एक चान्स मेळटा. ही तुमकां एक संदी दाखोवपाक की आमी खरे मुक्त जाल्या म्हणून. आमी कोणाचे गुलाम न्ही म्हणून. आमकां विकते घेवंक जायना म्हणून. हें जर तुमकां दाखोवपाची मानसां आसा तुमकां जर कापाजदार आसा जाल्यार हो तुमकां 14 तारखेक एक चान्स मेळटा. कोरोना दुयेंतींक मरण येवपाचो प्रकार सेगीत सुरू आसा. 8 दुयेंतींक मरण आयले. नवे दुयेंती मेळपाचें प्रमाण मात उणें जालां. 2843 चाचण्या उपरांत 221 नवे दुयेंती मेळ्ळे. 500 दुयेंती बरे जाल्ल्यान दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 96.65% आसात. सोमारा उपचारा खातीर 24 दुयेंती हॉस्पिटलांत दाखल जाले जाल्यार 28 दुयेंतींक डिस्चार्ज मेळ्ळो. 4377 सक्रिय दुयेंती सध्या आसात. सोमारा 197 दुयेंती घरा आयसोलेशनांत रावले. सरकारान गोंय विधानसभा वेंचणूक मतदान दिसा म्हळ्यार सोमारा तारीख 14 फेब्रुवारी 2022 ह्या दिसा गोंयांत भौशीक सुटी जाहीर केल्या आनी ही सुटी गोंय राज्यांतले उद्देग कामगार, सरकारी खाती आनी उद्देगांनी दिसावड्याचेर काम करपी खाजगी वेपारी, अस्थापनांनी काम करपी आनी हेर खाजगी अस्थापनांनी काम करपी सगळ्या कामगारां खातीर पगारी सुट्टी आसतली अशें जाहीर केलां. कोरोना काळात काँग्रेसीन कुटील राजकारणाची शीम हुपली असो आरोप भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन लोकसभेत केलो. कोरोना ही एक वैश्विक महामारी, तातूंत लेगीत विरोधी पक्षांनी बुरशें राजकारण केले. हे मनीसपण न्हय अशें म्हणीत प्रधानमंत्र्यान भारतान पुराय केल्ल्या वासिनेच्या डोसाचो नियाळ घेतलो. मेड इन इंडिया कोविड टीके, कोविड वैक्सीन दुनिया में सबसे प्रभावी है. आज भारत 100% पहली डोज इस लक्ष्य के निकट करीब करीब पहुंच रहा है और लगभग
80% सेकंड डोज उसका पड़ाव भी पूरा कर लिया है। माननीय अध्यक्ष जी, कोरोना एक वैश्विक महामारी थी, लेकिन उसे भी दलगत राजनीति के लिए उपयोग में लाया जाए, क्या ये मानवता के लिए अच्छा है? इस कोरोना काल में कांग्रेस ने तो हद कर दी। पहली लहर के दौरान देश जब पर्याप्त अवसर दिया था, लॉकडाउन का पालन कर रहा था, जब WHO दुनिया भर के लोगों को सलाह देता था, सारे हेल्थ एक्सपर्ट कह रहे थे कि जो जहां है वहीं पर रुके। सारी दुनिया में यह संदेश दिया जाता था, क्योंकि मनुष्य जहां जाएगा, अगर वो कोरोना से संक्रमित है तो कोरोना साथ ले जाएगा। तब कांग्रेस के लोगों ने क्या किया? मुंबई के रेलवे स्टेशन पर खड़े रह करके मुंबई छोड़कर जाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए मुंबई में श्रमिकों को टिकट दिया गया, मुफ्त में टिकट दिया गया, लोगों को प्रेरित किया गया कि जाओ महाराष्ट्र में हमारे पर जो बोझ है वो जरा कम हो। राजकारणात नकारात्मकता वाढल्या, बायला सदीच व्यवहारी वृत्तीन वागतात, त्या खातीर राजकारणात सकारात्मकता हाडपाक चडांत चड बायलांनी राजकारणात येवपाक जाय। बायलांचे सबलीकरण करपा खातीर काँग्रेसीन आपल्या जाहीरनाम्यान म्हत्व दिला, अशें प्रियंका गांधीन म्हळें। जाल्यार गोंयांत बायलांचेर जावपी अत्याचारांत वाड जाल्ल्याचें चित्र वायट आसा, अशेंय तिणेन म्हणलें। We hear them talking about building a casino capital here. There's nothing they're doing for the service industry. They talk about safety for women. And I have a fact here, a figure of 24% rise in crime against women in Goa. There is apparently a minister who in one of these cases blamed the girl for the violence that happened against her. And this is typical of a mindset that is unaccepting of actually what the truth is, and unaccepting of the fact that women are equals. You know that I've been working very hard to bring women into the political process. And in Uttar Pradesh, we've said that 40% of the women will fight the elections. The reason I am doing this, you're nodding, come to Uttar Pradesh. I'll have come here and work after that here, work hard on convincing these men here. So why am I doing that? I'm actually doing it for 2 or 3 different reasons. The first and foremost is that as women and 50% of the population, it is our right to have 50% of the representation. And it's not something anybody is doing us as a favor. It is our right. And we want to fight for our right. But more than that, I feel that politics today has become filled with hatred. It's become filled with anger. You know, you hear speeches, 90% of the speech is negative. Maybe about the other party, but 90% is negative. And there is no positivity in it. I firmly believe that us women, being the practical people that we are and having to always handle so much, actually can bring that positivity, that compassion into politics as well. So it's my belief that all of us women should be helped also to stand up on our feet. And to that, I would like to say that the Congress party in Goa has come out with a manifesto. And in the manifesto, there are a lot of nice things for women, which I would like to tell you about. आता वेळ झाला एक लहानसो विसो घेवपाचो। फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।
विसावा उपरांत तुमकां परत एकदा येवकार. आतां नदर मारुया फुडल्या खबरांचेर. भाजप सरकारान पयशे घेवन नोकऱ्यो दिला आनी ताका लागून भ्रष्टाचार जाला. मतां मेळपाक जाय म्हूण नोकऱ्यो दितात. काँग्रेस भाजपाचें डबल इंजीन आसा. तांच्यांनी पुराय गोंयाक लुटला असो आरोप तृणमूल पक्षाची खासदार आनी गोंय प्रभारी महुआ मोइत्रा आनी उपाध्यक्ष राजेंद्र काकोडकरान केला. जॉब्स कित्याक क्रिएट करतात? मतां खातीर करतात. आनी जॉब सुद्दां प्रत्येक जाण पयर सुद्दां बाबुशान म्हणला की PWDक करप्शन जाल्लें, PWDक पयशे घेवन हें दिल्लें. हालींच केलां 2 दीस पयलीं. म्हणल्यार तांणी कन्फर्म करतात की जॉब्सांक खूब भ्रश्टाचार जाला. They had a person whose marks were much lower than the cutoff required for a particular vacancy. But what happened? He was called in person to the EDC, spoken to, and then employed. So every single recruitment that is going on in Goa is not based on vacancy. It is based on how many people they want to influence, and just at the time of election, that's how the vacancies are created. Under what authority can MLAs and ministers give jobs? We run a government in Bengal. I was an MLA. An MLA can't just decide that I want to give 6,000 jobs. That's not how it works, especially in state corporations. So I want to ask the people that what is this actually, what are the issues that the government is going to seek another term on? It says, thank you, Savant. Isn't that what they're saying? Yes, I would like to say thank you. Thank you for showing us the light that you're the most inept, corrupt government that this BJP has had. So thank you. Thank you for being the fall guy for the BJP. प्रचारा वेळार 5% लोक आमकां मेळोंक नात. तांकां आमी डिजिटल माध्यमांतल्यान मेळटले. सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावतले. गोंयच्या उदरगती खातीर लोकांचे कसल्योय अडचणी आनी प्रश्न आसल्यार त्यो विचारपाक शकतात. आम आदमी पक्षाची वळेरी जाणून घेवपाक जाय जाल्यार ekchancekejriwalak.com ह्या ईमेल आयडीचेर वचून विचारून जाणून घेवयात अशें आम आदमी पक्षाची फुडारी आतिशा मार्लेना आनी अमित पालेकरान सांगले. अरविंद केजरीवाल जी का और अमित पालेकर जी का एक डिजिटल डोर टू डोर कैंपेन. इस डिजिटल डोर टू डोर कैंपेन का, जिसके अभी हम आपको डेमो भी देंगे, इस डिजिटल डोर टू डोर कैंपेन से अरविंद जी और अमित पालेकर जी आपके फ़ोन के माध्यम से, आपके लैपटॉप के माध्यम से, आपके टैब के माध्यम से आपके घर आएंगे. आप उन्हें बुला सकते हैं और जो सवाल आप उनसे पूछना चाहते हैं उनकी गोवा के विजन के बारे में, वो आप पूछ सकते हैं. गोंयच्या प्रत्येक घरान आमकां पावपाक जाय. आमच्या उमेदवारांक आनी आमच्या उमेदवारांनी ते सगळे प्रयत्न करून प्रत्येक घराघरान गेल्यात. हांवूय आसा, हांवूय सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी प्रत्येक घराघरान पावल्या. कांय लोक घरा नासता कामाक गेल्ले आसल्या कारण आमी तांकां मेळूंक ना. आमी आमचे विजिटींग कार्ड थंय दिल्ले. अशें आमचे खूब जाणांनी, खूब उमेदवारांनी अशें केल्लें आसा. आमी अजून एक 4-5% घरांनी पावपाचे उरल्यात. अशें आमचे उमेदवार सगळे प्रयत्न करता की प्रत्येक घराघरान ते पावतले. पण जशें म्हाका प्रत्येक घरान वचपाक शक्य ना, जशें केजरीवाल बाबाक प्रत्येक घरान वचपाक शक्य ना, तेन्ना डिजिटल माध्यमांतल्यान आमी आज तुमचे कडेन एक कन्वर्सेशन करपाक सोदता. आमचें विजन तुमच्या मुखार दवरपाक सोदता. आमी वेगवेगळे एजेंडाज, वेगवेगळे गॅरंटीज आज गोंयच्या लोकांक दिल्या. पूण ते लोकांक कशें कळटले की जर तांणी ते समजूंक जाय जाल्यार तांणी 2 गोश्टी करपाक जाय. एक म्हणल्यार ekchancekejriwalak.com. हेर उमेदवार विधानसभेची वेंचणूक जिखून येतकीच कामां करपाची आश्वासनां दितात. पूण हांव फटींग आश्वासनां दिना. वेंचणूक जिखून आयल्या उपरांत मांद्रे वाठाराची उदरगत करतलो, ताचे पक्षांत प्रवेश करतलो अशें सतीश शेट गांवकारान सांगलें. भायल्या लोकांक गोंयांत धंदो करपाक आमदार तेंको दितात. उदकाच्या प्रश्नाचेर आजून मेरेन तोडगो कोणेच काडून ना. त्या खातीर अपक्ष वेंचणूक लडोवपाचें आपणें थारायलां अशें सतीशान सांगलां. आनी आमदाराक धरूनय रावना. ऑफिसान चल, तुजे पेपर वर्क कर, स्किमी हाडूं येता. अक्षरशः
वावर करून जो वावर केल्याशिवाय काय मिळणार, खंयच्याच हितून चल वावर केल्याशिवाय मेळना का, कष्ट केल्याशिवाय फळ मिळणार. तसं आता आमदार सांगतात हे आपले स्वार्थाच्या गोष्टी म्हणतात. खंयचो आमदार आज लक्ष्मीकांत पार्सेकर जो सांगता आपण आमदारच जाल्या पुरो सगळे प्लान करताय म्हणटा, तो कसो करतलो, स्वताचे पैसे म्हणून करतलो काय, सरकाराचो एका साथ जावो अशी फटीपणां सांगून जावचो ना. आश्वासनां दिवन फटीपणाचें हें सांगून जावचो ना. सरकारात गेल्या उपरांत सरकाराचोच पयसो, सरकाराचो म्हणजे जनतेचो पयसो तो आमी लोकां खातीर मोडूंक जावचो. आनी आमी सुद्दां आतां विकास केलो म्हणून सांगतो, म्हाजे स्वताचे पयशे आमी मोडूंक ना. स्किमी हाडूंक जाय, हाडपाक कळंक जाय. आमी ते जाणून घेतलेले आसा स्किमी हाडपाचे, कोणा कडेन वचून बसपाचे, खंयसर कामां करपाची. रेल्वे दोट्टीकरणाक कुडचडकारांचो तेंको आसा. रेल्वे दोट्टीकरण करताना अंडरपास आनी ओव्हरपास करपाचें काम लेगीत जातलें अशी माहिती भाजपाचे कुडचडचे उमेदवार निलेश काब्रालान दिल्या. आर्थीक उदरगती खातीर रेल्वे दोट्टीकरण म्हत्वाचें आसा अशें ताणें म्हणलां. ह्या विशीं थळाव्यांचे जे प्रश्न आसात ते आपणे सुटावे केल्यात अशी माहिती निलेशान दिल्या. इश्यू आशिल्लो पयर की एक तो जो कॉन्क्रीट रोड घातलेलो ताका डस्ट जातालो आनी थंय ते हॉटमिक्स केला आनी तितून भितर तो एक सोल्युशन काडला आनी तांकां सायडीच्यान जे गांवच्या फाटल्यान एक रोड एक्चुअली एक्वायर केला रेल्वेन आनी ती कामां आतां चालू जातली. पूण इश्यू आसा की हे लोकांक खबर आसा की देश जर फुडें वचपाक जाय आनी देशा भितर जर उदरगत जावपाक जाय जाल्यार एक कनेक्टिविटी जी आसा ही इम्पॉर्टंट देशाचे खातीर. आनी आज आमचे भुरग्यांक आनी बाकीचे आमचे सगल्यांक जर हांगा देशा भितर आनी गोंया भितर रावपाक जाय भायर वचनासतना जाल्यार हांगा इकॉनॉमीक एक्टिविटी वाडपाक जाय. आनी इकॉनॉमीक एक्टिविटी कशी वाडटा की खंय तरी ज्यो गोश्टी आज ट्रान्सपोर्ट हो मिडियम जो आसा हो डिपेंड करता इकॉनॉमीक एक्टिविटी जी कमर्शियल एक्टिविटी इकॉनॉमीक एक्टिविटी आसा हिका हे एक्टिविटी खंय तरी आमचे प्रायस जे आसा हे कमी करता. आनी रेल्वे हो मिडियम जो आसा हो रेल्वे मिडियम आसा इज द मोस्ट फास्ट एंड मोस्ट इकॉनॉमीक मोड ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन वेदर इट इज पॅसेंजर्स ऑर वेदर इट इज गुड्स. सो आज आमचे कडेन पोर्ट आसा बाकीचे एक्टिविटी आसा आनी ह्यो एक्टिविटी जर वाडल्यो ह्या वाठारान हे सायडीच्यान जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो जातल्यो देशा खातीर आनी गोंयच्या खातीर. सो आज आमी पळयता की पयलीं कितें जातालें की खंय तरी एक ट्रेन दुसरी ट्रेनीक रावताली ट्रॅकार खंय तरी रावपाक इवन लोकांक 15 ती लेट जालेली हांगा लेट जातली अशें करून त्रास जाताले. आतां डबल ट्रॅक जाल्ल्या कारणान फुडें काम जातलें तितूंत भितर फास्ट मुवमेंट जातलो. मागीर लोकांक आतां हांगाच्यान हांव पोतून रिपीट हांगाच्यान बेलगाम जर आमी गाडयेन गेले जाल्यार आमकां 1.5 वर लागता आनी फाल्यां अशें जावपाक जाय ट्रेनीन आमी 40 मिनटांनी पावपाक जाय. सो एक एग्जाम्पल दिता हांव अशें म्हणजे अशें जर गोश्टी जाल्यो जाल्यार इकॉनॉमीक एक्टिविटी वाडून जे ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट आसा हो देंवतलो. ताका लागून लोकांनी ह्या मतदारसंघान आनी आमच्या ह्या वाठारांनी लोकांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो आनी दोन बारीक गोश्ट्यो ज्यो आसा आमचे रेल्वे ओवरपास जो करपाक जाय हो चालू केल्लो आसा. बाकीचे अंडरपास आनी तो रस्तो ते जातले लोकांक म्हजे विश्वास आसा. आमी लोकां मदेंच काम करीत येयल्ले आसा आनी म्हाका खात्री आसा की जे लोकांचो विश्वास हो म्हाका आज फुडें व्हरपाचो जो प्रचार कित्याक आतां फिजिकली खूब आमी केन्ना वॉक करना आनी 5 वर्सां वॉक करना सडनली आमी वॉकिंगाक वयता. सो ह्यो आनी कंटिन्यूअस 16 किलोमिटर 15 किलोमिटर आतां हे स्मार्ट वॉच घालतना आमकां कितले स्टेप्स आनी कितें तें सगळें कळटा. 25,000 स्टेप्स 23,000 स्टेप्स दिसाक चलप जाता. सो लोकांचे शक्तीन आनी लोकांचे आशिर्वादानूच आमी हे करूं शकले. बंगालाच्या पार्टेक दिसता गोंयकार पिशे. अडेची प्लास्टीक कार्डां हाडून गोंयकारांक फटोवंक सोदतात अशें विजय सरदेसायान म्हणलां. 20 लाखांच्या लोनाचो हायस्ट लोकांक दाखयतात पूण ते हे पयशे खंयच्यान दितले हे कोणाकूच खबर ना अशें ताणें ह्या वेळार म्हणलां. तशेंच आम आदमी पक्षाक भाजपानूच गोंयांत हाडिल्ल्यान लोकांनी तांचेर मात्तूय विश्वास दवरचो न्हय असो सल्लोय ताणें ह्या वेळार मयेकारांक दिला. ते रिडीम करतात कार्ड आसता पळय ते कार्डान रिडीम करप आसता ते हाडटली डिटेल. पूण हे सगळें कळपाक सरकार येवपाक जाय. आम आदमी पार्टीन कितेंय सांगलें ते तुमी
काना मनार घेवपाची गरज ना, कित्याक तांचो सरकार येवचो ना, तांकां बीजेपीनूच हाडिल्ले आहा. टीएमसीन हाडले जाल्यार टीएमसी आनी फुडें सांगता 20-20 लाखाचो लोन दितले म्हणून. लोन खंयचो दितले? हांचे कांय जावचेंच ना. आनी बरी कार्डां हाडल्या प्लास्टीक, बरी डेकोरेटीव कार्डां. एक कोण खंय बायल बावडी घेवन गेली त्या दिसा दिगंबर खंय भाशणान सांगतालो, बाय तिणें वचून बँकेन गेले आपल्याक 5 लाख दी म्हणून, हाजेर 20 लाख आसता म्हणून. तिका सांगलें तुजी सारकी आहा मानिकोमान वचून चॅक कर म्हणून. आं हें ती अशी लोकांक दिसता गोंयकार पिशे म्हणून. आनी कोणाक दिसता हे भायल्यान आयिल्ल्यांक. हे बंगालची पार्टी आयली. बंगालची पार्टी पयली आमच्या मनान आयली. म्हाका म्हणलें की तुजेर आमी 300 कोटी रुपया मोडटात, तुका मुख्यमंत्री करुया, तूं एकलोच तसो बरो आहा, डायरेक्ट बीजेपीचेर उलयता, हे तें आयकुपाक आमकांय बरें दिसलें तें पयलें. आमी म्हणलें सगळ्यांचें आयकुया, सगळ्यांक कशें दिसता तें पळोवया. आनी हांव तातूंत एक वालोर दिवंक सोदतां तुमचे संतोष सावंताक. तो एकलोच आसलो सांगपी की आपूण बाबा ह्या पक्षान ना म्हणून. आपल्याक दिसना की आपले मतदारसंघान हो खपतलो म्हणून पक्ष. आनी हे कॅटिस्ट हे फटींग म्हणून पयलींच कळटा म्हणून. हो बंगाली जादू मया चलपाचो ना म्हणून. 2022च्या विधानसभा वेंचणुकेन काँग्रेस पक्षान लोकांनी नाकारिल्ले फुडारी परतून उबे केल्यात असो आरोप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केला. शाश्टीन आर्वेतान फुर्तादो तशेंच बाणावली आनी कुडतरे मतदारसंघातल्या लोकप्रतिनिधींक थोमणो मारला. हातूंत तांणी लुईझीन फालोरेचें लेगीत नांव घेतलां. ह्या फावट लोकांनी फक्त आमदार निवडपाक न्हय जाल्यार एक बरें प्रशासन दिवपी सरकार घडोवन हाडपा खातीर भाजपाचे बरे लोकप्रतिनिधी अशें दोतोर प्रमोद सावंतान म्हणलां. काँग्रेसीचो रिजेक्टेड माल तेंच्यांनी परत एकदा हांगासर दवरला. रिजेक्टेड माल हांव ह्याच शब्दान सांगतलो. बाबा आवार्थान फुर्तादो हेणी 5 वर्सांक कांयच करूंक नाशिल्ले मंत्री आसतना तो नावेलेन आतां कितें करतलो. जो टीएमसीत गेल्लो लुईदीन फालेरो स्वताची पॅकेज घेतली आनी थंय गेला आनी लोकांक फटोवंक कोण तरी हांगासर आतां टीएमसीचेर उबे केल्ले आसा. सेम केस विथ त्या नुवें आसतली, बाणावले आसतली, कुडतरी आसतली, सगळी कडेन तीच आसतली. त्या खातीर हांव सगळ्या मतदारांक आव्हान करता, भारतीय जनता पार्टीच फक्त स्टेबल गव्हर्मेंट दिवपाक शकता. भारतीय जनता पार्टीक फक्त गोंयचो विकास करपाक शकता. त्या खातीर गोंयाक समृद्धी कडेन व्हरपा खातीर माननीय मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सकयल डबल इंजीन सरकाराची ग्रोथ आनीक डबल करपा खातीर परत एकदां आमकां पुराय ह्या गोंयांत 22+, तर निवडून येतले. म्हाका बरेच जाण येता 22+ म्हणजे कितले काय म्हणून. हांवें म्हटलें हे फावटी गोंयकार सरप्रायज जातलो. हांव पयले दिसाच्यान सांगता, हे फावटी आमदार न्ही सरकार निवडून दिवपाक मतदान करात. फक्त आमदार न्ही, कारण ही सरकार फक्त भाजपा करपाक शकता. ह्या फावट भाजपाक सालसेट मिशन करपाची कसलीच गरज ना, कारण ह्या फावट शाश्टीकारांचो भाजपाक पुराय तेंको आसा असो विश्वास दोतोर प्रमोद सावंतान केला. दामू नायक आनी बाबू आजगांवकर शाश्टीकारांनी वेचून दिवचे. निवडून येतकीच बाबू आजगांवकराक उपमुख्यमंत्री पद तशेंच दामू नायक हांकां मंत्रीपद दितलें अशें विधान ताणें ह्या वेळार केलां. मडगांव भाजपा कार्यालयान शाश्टीच्या 7 उमेदवारांच्या हाजेरींत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ताणें हें विधान केलां. सालसेतीन एक काळ आमी सालसेत मिशन वगैरे वगैरे कार्यक्रम सगळे करताले, पण तेजी म्हाका एक फावटी गरज दिसूंक ना. आमी सालसेत मिशन करूनय बी आमकां वेगवेगळे फावटी वेगवेगळ्या पद्दतीचो अनुभव आयलो. पण हे फावटी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता की समेस्त सगळे सालसेतीतले लोक हे भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. आनी म्हाका विश्वास आसा की सालसेतीत हे फावटी मोठ्या प्रमाणात कमळां फुलतली. कमळ न्ही कमळां फुलतली हाचो म्हाका विश्वास आसा. आनी त्या खातीर हांव समेस्त सालसेतकारांक सांगपाक सोदतां की फुडल्या सरकारांत तुमकां 2 मंत्रीपदां मेळूंक शकता. एक उपमुख्यमंत्री पद बाबू आजगांवकर आनी बाब दामू नायक हाका निवडून दियात, तो ह्या सरकारांत मंत्री आसतलो हें हांव ठामपणे सांगता. कारण आमी ज्या पद्दतीचें काम हांवें सालसेतीत चालू दवरलां त्या पद्दतीन आमचे उरलेले उमेदवार तुमी मुद्दामून पळयतात, 9 उमेदवार जरी आसले, बाब सावियो ज्या पद्दतीन प्रचार करता, ज्या पद्दतीन लोकां कडेन वयता, ज्या पद्दतीन पेनेट्रेट करता, तेणी लोकांचो विश्वास संपादन केला. त्या खातीर
नव्या जाग्यांचेर सुद्धा कमळ फुलले आसत जाल्यार सरप्रायज जावं नाका. कांबळे रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियाच्या गोंय प्रदेश समितीच्या वतीन दिवचल मतदारसंघातले अपक्ष उमेदवार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांकां तेंको दिला. शिकलेले उमेदवार राजकारणांत आयले जाल्यार ते बरे राजकारण करतले अशें शिक्षणाक म्हत्व दितना पार्टीचे अध्यक्ष अमित कोरगांवकरान सांगले. कमिशनान जाहीर करपाक सांगलेलें की दोज हू आर हॅविंग क्रिमिनल बॅकग्रावंड ऑर वॉट एवर कितें तरी भाशेन तेंचेर केसी बीन आसात ते ऑन रेकॉर्ड पेपराचेर जाहिरातीचेर छापून हाडपाचे. अँड वेन वी वेंट टू सी तितून डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेचें नांव ना काय ना. सो वन थिंग इज व्हेरी क्लीन कॅरेक्टर पर्सन, नेम फेम आसून तेंचे कडेन ऑलरेडी नेम आनी फेम आनी सगळें आसा पण तरी पण ते पॉलिटिक्सान येवंक सोदता विथ अ गूड विजन वीच वी ऑल एप्रिशिएट. ताका लागून आमच्या पार्टीचो तेंको डॉक्टराक आसा. आनी आमच्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आमकां सांगलेलें आसा की शिका, संघर्ष करा आनी संघटीत व्हा. तर शिक्षण हे सर्वात महत्त्वाचे आसा. जर शिकलेले उमेदवार जर पॉलिटिक्सान येता आय कॅन बेट यू की पॉलिटिक्स हे क्लियर जातले. तेंच्याकडे पैसो ना हे ना अशें कांय ना, तेंच्याकडे सगळें आसा. हांवें तुका पळयलां नेम एंड फेम दीस ऑल थिंग्स आर देर. सेकंडली जे आमचे पार्टीचे मेंबर्स आसा तेंच्यांनी सुद्दां तेंच्याकडे उलयलें, एक चॅट हे केलेली की बाबा सर बेरोजगारी जी आसा ती खूब व्हडल्या प्रमाणात आसा ऑल ओवर गोवा, नॉट ओन्ली बिचोली, ऑल ओवर गोवा. तर युथाक लागून तुमचो विजन कितें आसा. तर सराचो मॅनिफेस्टो आमी एक पळयलेलो. वी वर हायली इम्प्रेस्ड एंड हायली इन्फ्लुएन्स्ड बाय दीस मॅनिफेस्टो. इट्स अ डेफिनेट जे कितें सरान दिलेलें आसा जशें की आतां पयलींचे आमचे प्रवक्ते उलोवन गेले की वचनबद्धता जी आसा ती आमकां सुद्दां सांगलेली आसा की डॉक्टर ही सगळी जी आसा मॅनिफेस्टो. ह्या फावट मडगांव तशेंच पेडण्यान भाजपाच असो विश्वास उपमुख्यमंत्री आनी मडगांवचे उमेदवार बाबू आजगांवकर हांणी व्यक्त केला. निवडून येतकीच मडगांवांतली पार्किंग, मार्केटाची, बस स्टँड तशेंच हेर साधन सुविधाचे प्रश्न सुटावे करपाक आपूण वावुरतले अशें बाबून म्हळां. लोकांनी सगळ्यांनी आज ठरवलेले आहा, डिसाईड केले आहा की चेंज हे फाटी आणि कॉम्प्रोमाइज हे फाटी चेंज आणि सगळे समाजाचे लोक एक जाल्ले. आज मडगांव सीट आमकां मेळटात, त्याचे भितरल्यान पेडणे सीट जो आसा पेडण्या ऑलरेडी हो सीट आमचोच बीजेपीचो आणि हो आमकां मेळटलो हेजे बद्दल डावट ना. पार्टीन म्हाका हांगा उबो केलो आणि पेडण्याच्या सीटा भितर हो प्रवीण आल्लेकर दवरला. म्हाज्या लोकांक एपीला आव्हान की सगळे एकठांय जा, कारण आमकां फुडली गव्हर्नमेंट आमचे जाता, आमकां आनी प्लस नंबर मेळटा हेचे बद्दल आनी डावट ना. कारण 22 म्हटल्यार आज 24 जाता तेजे बद्दलय डावट ना. म्हणून सगळे कार्यकर्त्यांक आनी पेडण्यावाल्यांक हांव आव्हान करता आनी अपील करता की सगळे एकठांय जा आणि बीजेपीचो सीट हो 100% बहुमतांनी तुमी निवडून हाडटले अशें हांव आशा करता. आनी हो एकलोच 100% सीट खंयचो पेडण्याचोय, दुसरो सीट प्लस मेळटा हो मडगांवचो. सध्या हांव प्रणिता प्रताप रेडकर तुमचो निरोप घेता. फुडल्या खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.